नमस्कार. आयज आमी कणकुणबी गांवांसान आमची यात्रा चालू केल्या. ही यात्रा आयज सुरवात हिंगासान जातली आनी काबार जातली कोंकणान सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्टान 4-5 दीस ही यात्रा चलतली. राखणदार यात्रा म्हणून प्रसाद गावडे आमच्या मित्रांनी ही यात्रा आरंभ केल्या आनी आयडिएटूय केल्या आनी ताका आमी फूल सपोर्ट गोंयच्या लोकांनी दिवंक जाय. सगळ्यांनी जॉइन जावंक जाय. फाल्यां ही यात्रा कारापूर पावतली. कारापूर आमचें गोंयान कितें चलना तें आख्ख्या महाराष्ट्राक, आख्ख्या जगाक, आख्ख्या इंडियेक कळोंक जाय म्हणून आमी हेंच्या बरोबर चलोंक येयल्या आनी आमी गोंया भर चलतली. आनी हांव रिक्वेस्ट करता गोंयच्या सगळ्या लोकांक की ह्या यात्रान हूंय तुमकां जॉइन जावंक जाता ते तुमी जॉइन जावपाचें. ॲक्च्युली गोवा म्हणा, कोकण म्हणा, कर्नाटक, आज आमच्या भितर आमी एक कल्चरल आयडेंटिटी आसा ती म्हणजे राखणदारांची. आयज आमी ह्या भुमीक, ह्या मातयेक वाचोवच्यासाठी आमच्या सारख्या तरुणांची गरज आसा ज्यांनी आमच्या पुर्वजांनी हे जमनी राखले, ही जंगलां राखली, आमच्यासाठी उदक राखले आणि तेका लागून आमचा गोंय, कोंकण ह्यो जो सगळो परिसर हा ह्यो आयजूय लोकांक आवडटा. पण ह्या भागार आत्ता भायले संकट येवपाक चल्लेले आसा जंयसर लोकां फक्त जमनी घेतात, रियल इस्टेटचे लॉबी उबे करतात आणि हेंच्या वांगडा लढणं तितकेंसा सोपें ना. पण आमचे कल्चरल आयडेंटिटी घेऊन जर आम्ही आयज उबे रावलो की आम्ही म्हणजे ह्या जमनीचे राखणदार, आमची सातेरी, आमची भूमी. आयज माझ्या हातात जे पाणी आसा हे म्हादईचे, मलप्रभेचे पाणी आसा, जैसून ह्या कणकुंबी गावासून म्हादई न्हंयचो उगम जालो. थंयसर गोंयाची एक संस्कृतीचो सुद्धा उगम जालो. तर आमकां आज ह्या संस्कृतीसाठी एक येवंक जाय. तर आम्ही कारापुरात गावात येतो आणि त्याच्या नेक्स्ट डे म्हणजे ऑन 15th आम्ही कारापुरान एक राखणदार पदयात्रा करतलो, जशी आम्ही कणकुंबीत आत्ता करता. तर त्यांना तुम्ही जॉईन जाया आणि मोठ्या संख्येन उपस्थित रावान ही राखणदार यात्रा ही हैल्या लोकांनी एक येऊन सगळे राखणदार मिळून जमीन आम्ही कसे वाचवू शकता ते आम्ही ह्या भितर चितून आम्ही ह्या जमनीसाठी, ह्या जंगलांसाठी एक जावंक जाय. We are all gathered over here for one particular reason, is the protection of our land that is in Goa, Karnataka and Maharashtra. And I've been seeing Prasad's video for a very long time, and his love for Mother Nature really has inspired a lot of Goans around. And also being a true Goan and also fighting for our Goan land, today I've come here to support him and his mission. Just that we all need to protect, and youngsters like him have come forward, so I really appreciate. And people all over Goa, तुम्ही मातशे भायर सरात, येयात तुमी, जे आमचे हा ते प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी आमी राखणदार ते बेश्टे म्हणनाका, राखणदार कशे फुडें सरपाक जाय आनी आमचे गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटका जे लँड हा ते साल्वार करपाक जाय. प्लीज येयात तुमी and let's protect the land together. Like, subscribe and get notified.